प्रार्थुया सगळे आमचे आवडे ओत्रेक मागणी देवाक उबारुया आनी आख्खे मनशा कुळापासून मनशा कुळाक सगळी भिरांतींतली भायर काडून आनी सगळी क्रिस्ती पोरचे आमचो भावार्थ अदीक खोलायन देवाची भुरगीं कशी जेजूची भाव भयणी कशी आमी मोगान देवाच्या पेल्याच्या मोगान जिवंक आदार दिवून आमी मागुया हांव तुमचे पासत सगळी जी इमिसाची बॅट फॉलो जातात पळयतात आयकतात तांचे पासत हे फिरगोजींतल्या हे सगळ्या भाव भयणां पासत आख्खे गोंयची इंडियेची पोरजे खातीर आनी आख्खे मनशा कुळा खातीर हांव ही बॅट भेटयतां जेजून भेटयली ती बॅट पयली मनीस ती निमणी मनशां ह्या संवसारांत आसतली तांचे पासत तीच बॅट आमी हांगा भेटयता ही बॅट पदवेन भरलेली पदवी देंवता देवाची देव आजीर आहा हांगा हे भेटेंतल्यान सगळ्यांक देव पेकोणी रावंक सोदता आयकतल्यांक पासून जिवार करूंक सोदता देवाची भुरगीं कशी जिवंक मोगान जिवंक दुसऱ्याक हुस्को धरूंक हो संवसार बदलूंक नित्यान स्वता खातीर वावरूंक देव आमकां आदार दिवं आणि सासनाच्या देवा आमच्या भोवमोगाड दयाळ काकलुतसार रोसनार आणि सांबाळणारा देवा आमी खरी सत्मानता तूं आमचे मदीं जिवा आसाय म्हण तुका शिव्या देवाक आमी सगळीं हांगा आसलेली आनी ही मिसाची बॅट फॉलो जातात पळयतात ती सगळीं तुका आख्खे मनशा कुळाच्या नांवान आर्गां दिनवास वाखणणी पोरकोणणी अनुदान मानिता म्हणात आर्गां दिनवास वाखणणी पोरकोणणी अनुदान मान तुका दिता जय जय तुका दिता जिव्या देवा आमच्या रोसणारा सांबाळणारा तूं आमचे मदें आसा ही बॅट मानून घेवं आनी आमकां सगळ्या देण्यांनी बरोवंक हाजीर आहा म्हूण आमी तुजे उपकार आठयता दोलबारांच्या देवा तुवें आमकां हो कायदो दिला तुज्या पुतानूच आमकां कायदो दिला पयलो वयलो कायदो सगळ्या मनान सगळ्या काळजान आनी आत्म्यान तुजो मोग करूंक आनी आमचो कोत्ता तसो पेल्याचो करूंक तर आमी पेल्याचो मोग करून आमी खरेंच तुजो मोग कोत्ता म्हूण दाखोवंक पुरावो दिवंक प्रूफ दिवंक आमकां तुजी कृपा दी सगळ्यांक जांकां आमी बोगसूंक जाय सगळ्यांक आमी उणें मान दिता तांकां फाव तो मान दिवंक सगळे जी गरजेवंत आहात आमच्या जिविताच्या सरभोंवती तांकां पावूंक आनी हो संवसार एक तुजे नवो सर नवी प्रिथूम जंय शांती जंय नीत प्रामाणिकपण भावपण चलता तसलो संवसार करूंक आमी सगळीं तुजी भुरगीं नेटान वावरूंक पवित्र आत्म्याचे भरतेन आमकां भर आनी आतां जिवीत दितले तुजें उतर चितान आयकूंक ताका काळजांत रीग दिवंक आनी त्या उतराक जाय तीं फळां दिवंक आमकां आयती कर ही आमची मागणी तुवें खरेपणी आयकली मागला ते सर्वेस्परा हांव तुजो तुमी बरी जाणत तुमचे पाळयेन आमची आनी सोम्याची देख तुमी देवाचेर बाबाड दवरलो म्हूण सगळे कडेन अशे भाशेन गमून आयलां की आमी उलोवची गरजूच ना तुमी आमकां कसलो येवकार दिलो कशी तुमी कुड्या देवाक सांडून
जिव्या आनी खऱ्या देवाची चाकरी करूंक लागल्यात ते विशीं तोच लोक उलयत आसा आनी ताणें मेलेल्यांतलो पुनर्जिवंत केला आनी फुडल्या क्रोधांतली आमकां निवारूंक स्वर्गांतल्यान येवचो आसा त्या जेजूची ताच्या पुताची तुमी वाट पळयन आसा म्हूण तोच लोक सांगता. देवाचें उतोरी. देवाचे गोड उपकार. उबी रावया. Soy sobre esperanza, soy sobre esperanza, soy sobre esperanza, soy sobre esperanza. स्वामी म्हणटा कोण म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजें उतर सांबाळटलो आनी म्हजो बाप ताचो मोग करतलो आनी आमी ताचे थंय येतले हांव. Soy sobre esperanza, soy sobre esperanza, सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. माथेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. सादुकींक जेजून ओगे केले म्हूण आयकून फारिसेव एकठांय जावन आयले आनी ताका गोंदोळाक घालूंक तांचे भितरल्या एकल्यान विचारलें, गुरुजी, सुमूर्तीचो व्हडलो कायदो तो खंयचो? जेजून प्रतिपाद केलो, सगल्या तुज्या काळजान, सगल्या तुज्या आत्म्यान, सगल्या तुज्या मनान तुज्या दोनया देवाचो तुवें मोग करचो हो सगल्यावन व्हडलो आनी पयलो कायदो. पूण दुसरो आसा हाचे सारको, तो हो, तुजो मोग करताय तसो तुज्या पेल्याचो करचो. ह्या दोन कायद्यांचेर सगली सुमूर्त आनी प्रवाद्यांची शिकवण दवरलेल्यो आसात. जेजू क्रिस्ताची जिवी दितेली बरी खबर. वाखणी तुका क्रिस्ता. अपुर्बाईच्या बाम भयणीनो, आमी सगळीं जाणा की आमकां देवान रोसला. सगळीं तुमी हांगा आहात ती दुबावनात देव आसा म्हूण, की देवाचें नांव हांव आसां, आय एम यावे. आनी ताणें आमकां रोसल्यात आपल्या सारक्याची अनुसरपाची. आनी देवाचें सारकें खंय आसा? देवाचें सय मोग. द नेचर ऑफ गॉड इज लव. देवा सोरशिल्लो मोग भायर सोदता, मोग कोत्ता शिमानी मेर नासतना. ताचें सय मोग. आनी मोगानूच ताणें आमकां रोसल्यात आनी आमकां एक काळीज दिलां खुणा मोगाची. आमचें काळीज खुणा मोगाची. आनी आमकां एक काळीज दिलां देवा भाशेन मोग करूंक. देव रोसनार. ही इज अ क्रिएटीव गॉड.
ताणें सगळें रोसलां. दिसती पडटा दिसना ते पासून ताणें रोसलां. हो आख्खो आकाश, द होल युनिवर्स आनी सगळी तरेची जीव प्राण ताणें रोसला. तुका आनी म्हाका रोसला. आनी आपल्या सारक्याचे हें मन दिलां आमकां. इंटेलिजन्स, क्रिएटीव इंटेलिजन्स. हे मनान आमी नव्यो नव्यो येवजणो येवजोंक टू डिवायज न्यू creative ideas to make this world more human, more loving, more filled with justice and uprightness. Oslo sansar karung. To make this, transform this world into a new heaven, new earth. म्हणल्यार हो संसार एक नवो सग, नवी पृथ्वी बांदून हाडपाक देवान आमकां आपल्या भाशेन गिन्यान दिलां. That is likeness of God. देवान आनी कितें दिलां आमकां? देवान फ्री विल दिलां. आमच्यान विचून काडूंक जाता. आदावांकूय देवान हें फ्री विल दिल्लें. आदावान कितें केलें? आदावान आपल्याक दिल्ली जाय तें विचून काडूंक आदावान देवाक पाट केली. आपूण देव जावंक सोदलो. ताचें पाथोक तें. आदावा भाशेन चडशी आदावांची संसद पाथोक कोत्ता. देवाक ना म्हणटा. देवान आमकां रोसल्यान मोगान जेवंक, पूण आमी रागान रावता कितलो लोक. आनी देवान आमकां आपल्या भाशेन जावंक आपलो आत्मा आमचे भितर घातला. देवाचो आत्मा, बापाचो, पुताचो आत्मा आमचे भितर आसा. सगळे वेळार ताणें आमकां आपल्या आत्म्याचें मंदीर केलां. Corinthians 1:6, 19 आनी 20 सांगता, तुमी पवित्र आत्म्याचें मंदीर म्हूण तुमी नकळोत. तुमकां विकती घेतल्यात. यू आर बॉट बाय प्रायस. आनी तुमचे कुडींत अपवित्र आत्मो रावता. आनी कुडींतल्यान आमी देवाक महिमा दिवंक जाय, ऑनर दिवंक जाय, वडवीक दिवंक जाय. हो आत्मा आमकां दिला. आमी देवाची भुरगीं कशीं देवाच्या मोगान जेवंक. What is the proof that we are loving God? देवाक आमी देवाचो मोग कोत्ता म्हण तुमी सगळीं सांगतात आनी सगळीं आयकतलीं म्हणटात आमी देवाचो मोग कोत्ता. कोणूय सांगशात भावानो भयणीनो, प्रूफ कितें आमी देवाचो मोग कोत्ता म्हण? तुमी कितें सांगतात? choir members. क्रिस्तिनान सांगले. तुम्ही सांगात आता, तुम्ही ऐकूंक ना तशें. तुम्ही भाव कित्याक सांगतात? आमी खरी देवाचो मोग कोत्ता म्हूण खुणा कितें? कमांडमेंट. आमच्या ऑल्टर सेवरान सांगलें commandment, follow his commandments. Lagi hato. Okay. Ami devacho moग kotta, tacho purawo. The proof that we love God is that we discover in the other person God's image and likeness, and we reach out to him in love, understanding, forgiveness, and concern. पुरावो कितें म्हणलां देवान? जोआनचे पयले चिटीन 4थ्या वर्सारान 16व्या वर्सान वडीन देव उतर म्हणटा देवाचे, देव म्हणल्यार मोग. द नेचर ऑफ गॉड इज लव. हांवें पयलें सांगलां तुमकां. आनी जो कोण मोग कोत्ता, मोगान जियेता, तो देवा सवें जियेता आनी देव ताचे सवें जियेता. हालेलुया म्हणत. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया.
चडसो संवसारांत लोक मोग देवाचो करिना कित्याक पेल्याचो करिना आमी चुकता एका मनशाचो पासून आमी रागान आसाव मोग करिना हुस्को दाखयना सजवना बोगशिना आमी देवाचो मोग करूंक चुकता आमकां सगल्यांक जाय देवाचो मोग करूंक आनी आमी हे पवित्र आत्म्याचो आदार मागूंक जाय पवित्र आत्मो आमची बराबर आहा आनी तुमी आयकलां कांय बरे भाशेन हेच भाशेन प्रवादी कशे दोगूय आमच्या भावांनी हें वाचप वाचलां सारकें मनांत वयता काळजांत रिगता ते भाशेन कितें आयकलां तुमी पयल्या वाचपान देव सांगता परक्यांक परदेशांक तुमी त्रास दिवं नाकात विधवेक विडो अनाथांक ऑफन्स तांकां तुमी पिडापीड दिनाकात हांव जोडटी घेतलो म्हणटा कितलो लोक दुसऱ्यांक पिडापीड दिता आमी परदेशी आमचो सगलो गोंयकार लोक न्हू जो दुसऱ्या गांवांनी आहा गोंयचे भायर पासून आहा ते परदेशी चडशे गोंयकार जाय ते गोंयकार परदेशी आनी गोंयांत आहात तेवूय परदेशी आमी मायग्रंट म्हणटा आनी एक उतर तांकां बेपरवा करून उतर घाल आमी उजार कोत्ता ते देवा तिवूय सगलीं देवाची भुरगीं हें मानून घेवंक जाय आमी चुकता हांव म्हणना तुमी आयकतली आनी तुमी हांगा आसलेल्या भावनो तुमी चुकतात म्हूण आमी चुकता सगळ्या संवसाराक हांव 4 कॉन्टिनेंटांनी जेला तोडत रोते मिसाची बॅटरी भेटयल्या प्रिचिंगूय केला आनी म्हाका तसो थोडोसो अदमास आहा एक्सपिरियन्स आहा क्रिस्तांवपण भोव थोडें सगल्याक जाणात तुमी कित्याक ते कित्याक आमी पवित्र आत्म्याचें देवस्थान करिना पवित्र आत्म्या लागीं चड जाणां लागीं सोयरी करतना हांव म्हणना तुमी आयकतात तांकां तुमकां सोयरी करतना म्हूण पवित्र आत्म्या लागीं तो आमकां आदार दिता देवान ताका आमच्या काळजांत घातला पवित्र आत्म्याक एक आदारी कसो एज अ हेल्पर एक एडवायझर कसो बुद्धिनार कसो एक वकील कसो एक एडवोकेट कसो आमकां सारकीं पावलां मारून देवाची भुरगीं कशी जिवंक आनी जेजून आमकां दुसरो कायदो दिला देवाचो मोग करप म्हणल्यार कितें देवाचो मोग करप म्हणल्यार कितें काल काजाराची मीस बरोबला ताणी कमिटमेंट केला आनी तुमी काजारी तुमी कमिटमेंट केला काजाराच्या दिसाक हांवें कमिटमेंट केला जेजू म्हज्या माखणेच्या दिसा ऑर्डिनेशनाच्या दिसाक विस्वा उदेशी देवाक हांवें भास दिल्या म्हजें जिवीत भेटयलां तुमी देवाच्या नांवान देवाचे पदवेन काजाऱ्यांनी एकामेकाक जिवीत भेटयलां कमिटमेंट केला You gifted the groom gifts, total gift of self to the bride, and the bride, total gift to the groom in Jesus' name, making Jesus the center of their marriage. आमी सगल्यांनी देवाचो मोग करप म्हणल्यार आमचें समर्पण देवाक करप. We have to commit and be loyal to God. आमी विश्वासील जावंक जाय. कमिटमेंट आहा तेन्ना एकामेकाचेर ट्रस्ट करतात. आमी देवाचेर विश्वास दवरूंक जाय. We have to trust and respect God.
we have to give ourselves, surrender ourselves totally to God. आमी आमची लागी आसा आनी आमी कितें ऑर्थोता तें आमी देवाक दिवंक जाय. आमी देवाची ओदीक ओडोक घेवंक जाय. And we have to share everything we have. We have to say, loving God, loving Jesus. जेजून आमकां सांगला, saying no to self and saying yes to Jesus. आमकां फाट करून आमी जेजूच्या फाटल्यान वचूंक जाय. आनी भाव भयणीनो, कित्याक चडशीं मनशां कूड पेल्याचो मोग करिना सांगशात? जेजून कितें सांगला? दुसरो कायदो कितें म्हणला? तुजो मोग करताय तसो तुज्या पेल्याचो कर. कितल्या जाणांचो आमी मोग करूंक जाय? भावनो, तुमी कितें सांगतात? कोणें सांगूंक जाता. कितल्या जाणांचो मोग करूंक जाय? आतां जेजून मानामेंट दिला तेतून कितली जाणां आहात? तुमी कितें सांगता? Jesus gave us the greatest and first commandment and the second commandment. How many people we have to love? आमी कितल्या जाणांचो मोग करूंक जाय? कोणाचो मोग करूंक जाय? सांगात. कितें सांगता? सगळ्यांचो जाता पूण घरांत मोग करूंक जायना. आयज आयकात, जेजून सांगला देवाचो मोग करूंक जाय सगळ्या मोरान, सगळ्या काळजान, सगळ्या आत्म्यान. आनी पेल्याचो मोग करूंक जाय. कसो करूंक जाय? तुजो कोत्ताय तसो पेल्याचो मोग करूंक जाय. चड जाणां लागीं कित्याक जायना जाणा? आमी आमचोच मोग करिना. फावो तितले परी. देखून वी आर नॉट इन अ पोजिशन टू गिव लव. समजतात तुमी? आमचोय मोग करूंक जाय. देवाचो करूंक जाय. आनी आमचो केल्यार आमी पेल्याचो कोत्तेलो. आनी आमचो आनी पेल्याचो कोत्ता जाल्यार आमी देवाचो मोग कोत्ता. आमचो कित्याक करूंक जाय? वी आर युनीक पर्सन क्रिएटेड इन गॉड्स इमेज. If I don't love myself, no one else will love me as I should love. फकत देव म्हजो मोग कोत्ता. शिमान मेर नासतना देवान म्हाका रोसला, तुका रोसला, तुमकां रोसल्यान आनी देवान म्हणला इट इज गूड. एकदम बरी म्हजी रोसना. आनी भावानो, थोडे जाण तुमी हांगा आसात, ओ जायते जाण हे अस्कोतायेक लागून. कित्याक जाणा? चड कडेन कोण जायत्या अवगुणांक सांपडटा. वाय मेनी रीच टू मेनी बॉन्डेजीस. Bondage of drinks, of drugs, of gambling, of alcohol, of promiscuity, and different. Many take vengeance, sadistic. All these are addiction. Do you know why? Because they don't love themselves, and they don't know the God. Or they don't have a relationship with God. जेजू तुका आनी म्हाका सांगता, तुज्या देवाचो तुवें मोग करचो. आयकात भावानो, लव योर गॉड. योर गॉड, तुजो देव, तुज्या देवाचो. आमचो देव आमचे लागीं एक
पर्सनल रिलेशनशिप सोयरीगोत इस्टापूंक सोदता. एक पर्सनल रिलेशनशिप. He is our God. And our relationship with God has to be active and vibrant and living. आमची सोयरीगो देवा लागीं जिवी जावंक जाय, सुडसुडीत जावंक जाय. सगल्या वेळार तो आमच्या लागीं एक सोयरीगोतीन जिवंक सोदता. चडशा मनशां लागीं आनी क्रिस्तांवां लागीं सोयरीगोत ना देवा लागीं. देखून खरें क्रिस्तांवपण जिवंक चुकतात. जायतीं जाणां काउंटरफीट क्रिश्चन, डुप्लिकेट क्रिश्चन, बहुत थोडी जेन्युइन क्रिश्चन, खरी क्रिस्तांवां. कित्याक देवा लागीं आमकां एक खरी जिवी वायब्रंट रिलेशनशिप ना. तो आमचो देव सगळे वेळार आमचे बरोबर आसा. आनी तो तुका आनी म्हाका कितें सांगता जाणा आयज उद्गारांत ही आमी आयकलां. उद्गारांत कितें सांगलां? अशें सांगलां तुमी पाठ करची. ही वोड जुवांवचें सुवर्तमान 14वा वेर्सोर 23वी वोड. हे वोडीत अशें आसा, कोण म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजें उतर सांबाळटलो. आनी म्हजो बाप ताचो मोग करतलो. आनी आमी ताचेशी येतल्यांव आनी ताचे सोबेत ठिकाण करतल्यांव. Hallelujah! Praise the Lord! If anyone loves me, he will keep my word, produce fruits, and my Father will love him, and we will come and dwell within him. Amen. Praise the Lord. देव तुझ्या आणि म्हज्या काळजांत रावंक सोदता. आमी कितें करूंक जाय? आमी देवाचे उतर सांबाळूंक जाय आनी मोगान जिवंक जाय. आनी त्रिएक देव, द ट्रिनिटी आमच्या भितर जियेतली सदांच. आनी जंय देव आसा थंय दुयेंस पिडा आसूंक जायना. आमेन. आनी देव आसा थंय बिरांत आसूंक जायना. हालेलुया. जंय देव आसा थंय दुस्मानान तुका खाला घालूंक जायना. आमेन. जंय देव आसा तुका देंवचाराची पदवी लागना. कोणेय वायट केल्यार तुका लागना. हालेलुया. Praise the Lord. Amen. जंय देव आसा तूं मागता तें दिता. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. हांव एके पॅरिशींत आसलो. आतांय आसा. गोवा वेल्या ते आदी आनीकूय आसलो. आनी हांव इगोर्जेंत आसलो. 7:30 जाल्ली सांजची ऑफिसांत आसलो. आनी थंय म्हाका एक इगोर्जे लागींचोन एक भाव आयलो. तो जावंय त्या घरांतलो. आनी तो म्हणूंक लागलो, फादर मातशें यो. आतांच म्हजी सासूमाय दोळे धांपल्यात, पूण आजून ती गोरमी आहा तिका. मातशें यो, मातशें एनॉयंट कर. थांगासून 2 मिनटांनी पावलो. धांवन गेले आमी दोगूय. आनी तिका हांवें एनॉयंट केली. पिडेस्तांची माखणी दिली. तिणें दोळे धांपलेले. ब्रिदींग जाता तें गोमन आसलें. आनी हांवें देवाक आर्गां दीत रावलो. वाखाणणी दिली. आनी हांवें हें उतर वापरलें. हांव जायते पावटी वापरतां. तुमी पाठ करचें हें उतर. Romans 4:17. God gives life to the dead and brings into existence
things that do not exist, brings into existence. हे उतर हांवें वापरलें. देव मेलेल्यांक जिवी दिता. ना त्यो वस्तू असो अशें कोत्ता. हांवें अशें म्हणलें, बापा हे उतर तुवें आमकां दिलां. तूं मेलेल्यांक जिवी दिता, ना त्यो वस्तू असो अशें कोत्ता. तुवें अब्रामाक तो मेलोलो कसो आसलो भुरग्याक जल्म दिवपाक, पूण तुवें ताका जिवीत दिलें, जिवाळ केलो. आनी जाणटे पिरायेर तुवें ताचे उद्देशी, आनी साराय जाणटी जाल्ली, तांचे उद्देशें जिवीत हाडलें. आनी नासलेली ओस ताका आसो शिकेली भुरग्याचें देणें. म्हाका दिसता हे तुज्या जाव्यान सांगलां ते भाशेन ही भयण मेलेली कशी दिसता, पूण ती मेल्या जाल्यार पासून हे उतर हांव बांदतां तिका. आय बायंड दिस वर्ड टू हर and bring into existence the life which is not, looks to not exist. आणि हांवें तुका अर्गां, दिनवास, वाखणणी, परखडणी, अनुदान मान दिता म्हणलें. तुवें मागणें आयकलें म्हूण. आणि praising, I was praising for a long time. कितें जालें जाणा? अशें जालें. तिच्या वचोन तोंडांतसून जिवी जाली. Praise the Lord. Hallelujah. ती सगळी फामिली आसली. ती जियेली मागीर. आनी थोडी वर्सां. भावनो भयणीनो, आमी नको केदी व्हडली पदवी आमचे भितर आहा, केदो व्हडलो देव आमचे भितर आहा, जाणें आमकां आपली भुरगीं केल्यान दैवीक. We are divine children of God. We have power to change this world, but we are not aware. He is with you. Be aware. And you are powerful with the Holy Spirit. Believe in Him. देवाचो पेल्याचो मोग करात आणि तुमकां कांयच आसचेना. No storm, no mountain of problem will stop you. You will fly like an eagle. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. अर्घ तुका, दिनवास तुका, वाखणी तुका, जिवी दिलेल्या तुझ्या उतरा पासत. आमेन. आमचो जिवो देव मागता ते दिता. दितलोच म्हणून आमच्यो गरजो. आतां आमी आमचो भावार्थ उच्चारुया. सगल्यांनी जिवार जावन भावार्थ उच्चारचो. आनी मोनी कशी जायनाकात. एक एक उतराचेर मन दवरात. बेश्टी सुकी उतरां भायर सोडची न्हय. विथ अंक्शन, भोगतीन, दान मन घालून आमचो भावार्थ उच्चारुया. आतां उबी रावात. सतमंता देवाक, सुर पदवीदारा बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक, ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभवलो, अंकवार मारयेंत जल्मलो, पोंच पिलाता काल ताणें कोश सोंसले, ताका खुर्सात जोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो, तो मेल्ल्या मोदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सर पदवेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंयतान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमांता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जेवणपण, सासणाचें जिवीत. आमीन. आमचो जिवो देव आमच्या उस्क्यान बोल्ला. मागता ते दिता. दितलोच म्हूण सत म्हणून आमच्यो गरजो ताका आमी उबारुया. आमच्या
पाप साहेबान बिस्मानी आनी मोटवाशांनी बापाच्या मोगान भरून जिवंक आनी होच अणभवलोलो मोग तांणी आपल्या जिविताच्या बऱ्या देखींतल्यान आपले पोरशेक शिकोवंक बापाचो आदार तांकां मागुया. जेसूच्या नांवान बाबा, हे मागणें कोता तुका. आमचें राजकारण चलयतल्यांनी आपली पयली वयली जबाबदारी जावन आसा पेल्याचो मोग आनी तांची सेवा करप म्हूण तांणी वळखून घेवंक आनी देवान दिल्लो हो वावर उदार मनान आनी उर्बेन फुडें व्हरूंक तांचे पासत मागुया. जेसूच्या नांवान बाबा, हे मागणें कोता तुका. आयज जायतीं आमचीं तरणाटीं मोगाक आशेतात आनी जायते पावट खऱ्या मोगाचो समज ना जावन वायट रस्त्यार पावतात. आमच्या तरणाट्यांनी आपलें जिवीत देवाच्या उतराचेर बांदून हाडूंक आनी तो दाखयता त्या मोगान तांणी आपल्या जिविताचीं पावलां मारूंक तांकां जेजूचो उजवाड मागुया. जेसूच्या नांवान बाबा, हे मागणें कोता तुका. मोगाची वळख आमकां आमच्या कुटुंबान थावन सुरू जाता. आयज जायते आमचे कुटुंब देवाच्या मोगा कडसून पयस गेल्यात. पेल्याचो मोग करूंक पयशे गिरेस्तकाय आमकां आडकोळ जाल्या आनी हे तरेन खरो मोग आयज कुटुंबांत ना जाला. आमचे कुटुंब आनी देवान शिकयलेल्या अखंड मोगाचे बुन्यादीर बांदून हाडूंक बापाचो आदार आमकां मागुया. जेसूच्या नांवान बाबा, हे मागणें कोता तुका. जायतीं तरणाटीं वेगवेगळ्या प्रश्नांक फुडो करतात. ह्या वेळार तांणी आशा सोडिना जावंक, पूण देव तांचो जायतो मोग करता आनी सदांच तांच्या सांगाता आसा हें सोत तांणी वळखूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. जेसूच्या नांवान बाबा, हे मागणें कोता तुका. सगळे आमचे आवडे ओथरेक मागणी देवाक उबारुया. दोलबारांच्या देवा, आमचो शीम आनी मेर नासतना मोग कोत्तेल्या देवा, भावार्थान विस्वासान तुवें मागलां तें दिलेंच म्हूण आमी सत मानता. आनी सगळे आमचे आवडे ओथरेक शार्ती पावयले म्हूण आमी तुजे उपकार आडयता. तूं आमचो मोग कोत्ता आनी आमी तुजे भाशेन मोग करूंक आमचो आनी पेल्याचो मोग करूंक पवित्र आत्मा दिला. तर आमी सगल्यांनी तुजो मोग सगल्याक विस्तारूंक मोग करून क्रिस्ती पोरचेन सगल्याक विस्तारूंक आनी हो संवसार मनशाकूळ मनशाडें करूंक ह्युमेन आनी ह्युमन करूंक. ह्या संवसारांत एक नवो सर्ग नवी प्रितूम प्रमाणीकपणान चलतली, नितीन आनी शांतीन जियेतली, भावपणान जियेतली परसा करूंक आमकां आदार दी. आमी तुका आर्गां दिता कित्याक तुवें आमकां तुजें बिराट केलां, तुजो टेंपल केला म्हूण. तूं सदांच आमचे बरोबर आहाय. आमी केरीत भाशेन मागता आज तरणाट्यांचो दीस पाळटा हे आमचे डायसिसीन सगळ्या गोंयच्या तरणाट्यांक, इंडियेच्या तरणाट्यांक, आख्ख्या संवसारांतल्या तरणाट्यांक आमी तुज्या आदीन कोत्ता. हे तरणाट्यांक सगल्यांक जेजूच्या उजवाडान दवरूं.
आनी जेजूच्या मार्गान चलूंक आनी संवसार बदलपाच्या बरो मनशाळो करपाच्या कामांत मिसळ कर तांची सगळीं तरणाट्यांची सपनां चिंतनां शार्ती पावय घणी भाशेन ते उडूंक लायक eagle, let them fly in life with happiness, peace, and living by your word. ही आमची मागणी तुवें खरेपणी आयकली आनी मागलां तें दिलेंच म्हणून आमी तुजे उपकार आडयता आमी तुका दिनवासतान वाखाणटा त्या जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्परा देवा सृष्टीच्या रोसणारा आमी तुका दिनवासता आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो उंडो आमी तुका भेटयता प्रितुमेन दिला आनी मनशांच्या वावरान केला तो आमकां जिविताचो उंडो जातलो. सासणाच्या सासणाक देवाक सोय. सर्वेस्परा देवा सृष्टीच्या रोसणारा आमी तुका दिनवासता आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो दाखांचो सरो आमी तुका भेटयता दाखवालेन दिला आनी मनशांच्या वावरान केला तो आमकां उत्मीक पियोन जातलो. सासणाच्या सासणाक देवाक सोय. सर्वेस्परा देवा ल्हानवीक मनांत पातकांची दूख धरून आमी तुका हें बलिदान भेटयता थंय तुका मानता तसलें जा म्हूण मागता म्हज्या खोडेपणांतलो म्हाका धुवन काड सर्वेस्परा आनी म्हज्या पातकांतलो म्हाका न्हिदोल. म्हज्या भाव भयणीनो ही म्हजी आनी तुमची पवित्र मिसाची भेट सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसली जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. मोहिमेवंत देवा आमच्या भोव मोगाड उश्ट्यान बोललेल्या बापा तुका आमी भेटयता त्या देण्यांचेर एवंड्या सोऱ्याचेर जी आमी तुका हांगा जमलेल्यांच्या जिविताची खुणा कशी तशीच जी सगळीं पळयतात फॉलो जाता ती मिसाची भेट तांची आनी आख्खे मनशाकुळाच्या जिविताची खुणा कशी ही दाना आमी तुका भेटयता. वी ऑफर दीस ब्रेड एंड वायन एज सिंबल ऑफ द लायफ of everyone here present and the whole humanity in a special way all the youth of Goa and elsewhere and in a special way all those brothers of ours who are in this home for this course. Ondo soro tuja putacha mas roktan bolditana amchi sogli मागणी चिंतनान सपनां शार्ती पावय आमचो बोवार्थ ओदीक खोलाय तुज्या आनी पेल्याच्या आनी आमच्याय मोगान आमी वाडोवंक आदार दी. ही आमची मागणी तुवें कोरेपणी आयकली मागलां तें दिलेंच म्हणून आमी तुजे उपकार आडयता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सर्व काडी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक वाखाणूंक परखणूंक फावो ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें
जोल्म नवो, जिवीत नवे, आपल्या कोशना मोरना वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली, आपल्या पुनर्जिवंतपणान जिखले आम्हा समेस्तांक जिवीत सासनाचे, आपल्या मोहिमेवंत सर प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गींची. देखून आतां सगळ्या देवदूतान भोगतां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, povit, Dolbarazo, sorves potu, povit, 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 Dolbarazo, sorves potu, sorganizo sarbonia, tuja voi boba. बापा, खरोच तुम पवित, तुझ सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोंसूंक वयचे आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे बासत समर्पूची. म्हज्या देवा आनी म्हज्या दुनिया, नमस्कार तुका, वाखाणणी तुका, अनुदान मान तुका, सोय सोय तुका. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतले पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कराराचे हे रगत, पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे बासत आनी समेस्त मनशा बासत ते वारोवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. तूं म्हजो राय, तूं म्हजो दोनी, तूं म्हजो देव. नमस्कार तुका, वाखाणणी तुका, अनुदान मान तुका, जोय जोय तुका. बाबार्ताचो गूट पोरगो तुया, Sumia Jesu, ami orokata, ani ekashite biega. Dite bauti tu bogan Yeson, ami tuje moron gorgota. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपण उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पित हांव. तुज्या जिवितांत वांटो दिवन तुज्यो पुद्दो आमकां केले म्हूण आनी तुजे मुखार येवन तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता, वाखाणटा, तुजें नांव वयर काडटा. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एका मनाची आनी एका काळजाची कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो भोग करून कालांगूटचे, गोंयचे, इंडियेचे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या पाप सायबा, फिलीप आमच्या गवडी बापा, सगळ्यांक गवड्या आनी यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय.
पुनर्जिवंतपणाचो बरवंसो धरून मेल्यात ते आमच्या भाव भयणीची भोग करून आमच्या मेल्ल्या गोरच्यांची हे गांवच्या मेल्ल्यांची हे जाग्यार कोणूय मेल्यात तांची हे जाग्याचे ओनर मरून गेल्यात तांची तूं काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरजोडीत मुखामोळ पडूंक फावो कर आम्हा समेस्तांची खेरीत भाशेन भावार्थान विस्वासान ही भेट तुका समोरूंक हे वेळार हांगा हाजीर जाल्ल्यांची हांगा हे भाव न्यू क्रिएशन होमांत आहात त्या भावांची जे आपले जिवीत बदलूंक सोदतात तांकां आदार दी नव्यान जल्मूक नवे जावं हे न्यू क्रिएशन होम चलयतात तांची तूं काकूत कर तांकां शिमर आनी आशिर्वादान भर हो जागो आमकां दिला त्या भावा आनी ताच्या कुटुंबाची आलनाची ताकाय शिमर आनी आशिर्वादान भर आनी हांगा आसलेल्यांकूय मेजूंक जायना तो आशिर्वाद घाल तुजे पदवेन भर तुजी भुरगीं कशीं आमी जिवंक ही भेट फॉलो जातल्यांकूय तुजी भुरगीं कशीं जिवंक पदवेन बोलेली जावंक पवित्र आत्म्यान चलतली दुसऱ्यांचो मोग कोत्तली आनी हो संवसार नवो करपाच्या कामांत बदलपाच्या कामांत हातयारां बोडान बोललेली हातयारां कशी आमकां सगळे क्रिस्तीक प्रोजेक्ट कर म्हूण आमी मागता अंकवार मारे देवा जेजूचे माई सांगाती भाग्योन दुसरे तिजो पोथी भाग्योन धर्मदुतान सर्वकारी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भोगतां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचेय सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बाप्पा सर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासनांक आमेन व्हडल्यान म्हणात आमेन प्रेज द लॉर्ड हालेलुया जेजून शिकयल्लें प्रार्थोन आमी धीर घेवन कोत्ताना आमचो उस्क्यान बोल्लोलो मोगाळ बाप मागता ते दितलोच म्हूण सोतमानून आमच्या आनी आख्खे मनशा कुळाच्या गोरसां खातीर सोडवणे खातीर शांती खातीर आमी मागताना आख्खे मनशा कुळाक सगळे भिरांतींतली भायर काड म्हूण मोगाची हातयारां आनी जेजूच्या जिवंतपणाची आमी गवाय जावं करपा दी म्हूण मागुया आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बोक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सूर वायटांतली सगळे तरेच्या उण्या बावटांतली सगळ्या रागांतली दुस्मानकायेंतली तुजी बरी खबर दुसऱ्यांक परगोटिनाव तांतली तूं आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवंशान ओतरेकतांव तर तुजे उदार काकुतीन सूर पातकांतली सुटय आनी सर्व आखांतांतली आमकां तूं वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी शासनाच्या शासन सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें आनी आतां आमकां तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता
आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या वार्ताचेर दिस्त घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं सगल्यांक एकामेकाक आमी मोगान सोम्याची शांती दिवया शांती देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काड आमची काकूट कर ओ जिवो जेजू देव तो सगळे पदवेन आनी बोडान आमकां भरूंक आनी आमकां एकामेकाच्या मोगान देवाच्या मोगान आमी अदीक वाडूंक आनी देवाच्या आसण्याचे जागृतायेन जिवंक देवाक आमी दुसऱ्यांक देवाची ओळख दुसऱ्यांक दिवंक वावरूंक हो जेजू आमकां आदार घेवन येता ताका घेवंक फुडें सोदतली आमी सुभागी सुमया तुवें म्हज्या भितर येवचें हें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली तुझी आज्ञा तुवें आमचो मुखेलोय तसोच एकामेकाचो आमी आतां मोगोचो एक तुझी आज्ञा तुवें आमचो तसोच एकामेकाचो आमी आतां मोगोचो बापान तुजो मोग केलो तसोच आमचो केलोय तुवें बापाच मोगान तूं रावलोय तशींच आमी तुज्यान रावचे एक तुजी आज्ञा आमकां तुवें आमचो मोग केलोय तसोच एकामेकाचो आमी आतां मोगोचो एक तुजी आज्ञा तुवें आमचो मोग केलोय तसोच एकामेकाचो आमी आतां मोगोचो बापाच मोगान तुजेलोय ताच्यो आज्ञा सदां पाळून
मोरनाय इष्टा इष्टिनी आपयताय तुझ्या पावचे कूट सोगले इष्टा इष्टिनी उगवताय एक तुझी आज्ञा तुवें आमचो मुखेलोय तसोच एका मेघाचो आमी आतां मोगोचो एक तुजी आज्ञा आमकां तुवें आमचो मुखेलोय तसोच एका आम्ही तुझी खरी भुरगीं कशी आमच्या जिविताचें समर्पण तुका करून सरेंडरिंग आवर लायफ टोटली टू यू हो संसार बदलपाची बळवंत हातयार आमी जावं हे संवसारांत नवो सर्ग नवी प्रितम जंय प्रमाणीकपण नीत शांती मोग विस्तारतली भावपण एकसार विस्तारतली तसलो समाज घडोवंक हे सर्गींच्या जेवणाच्या बोडान आनी पवित्र आत्म्याचे पदवेन आमकां सगळे क्रिस्ती पोरचेक आदार दी बापा हांगा आसलेल्यांक ही मिसाची बॅट फॉलो जातल्यांक पळयतल्यांक आयकतल्यांक आख्खे मनशा कुळाक हांव तुज्या आसऱ्या खाल घालता तुज्या पाकोट्यांका आमकां लिपय जुंय जुंय पेकोणी जाय तुवें पेकोणी लाय सगळे भिरांतींतली आनी पिडे रोगांतली मेकळी कोर आनी तुज्या सुबाम देण्यानी कुरपेन बोर ही आमची मागणी तुवें कोरेपणी आयकली आनी मागला तें दिलेंच म्हणून आमी तुजे उपकार आडयता आमी तुका दिनवासता आमी तुका मोहिमा दिता आमी तुजें नांव वयर काडटा त्या जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन देवाच्या फेल्याच्या आनी जण एकल्याच्या मोगान वाडूंक प्रयत्न करूं वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार व्हडल्यान देवाक आर्गां दिवंक ताळयो मारुया व्हडल्यान हात वयर आर्गा मारूं. तुका दिनवास तुका व्हडल्यान हात वयर तुका मारूं. अनुदान मान तुका जय हालेलुया. जय तुका जिव्या देवा शिव्या देवाक. हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. प्रेज यू लॉर्ड हो आमकां एक फादर मातशें एकूच मिनीट हय देवाक सांगतात आनी आमकां सांगतात फादर हो सोयेक आमकां मिसाचें बलिदान घणघणीत देवाचे वाकाणणेचें मीस आमकां मेवता म्हूण परतून देवाक व्हडल्यान ताळयो मारुया वाकाणणेचें मीस वाकाणणेचें बलिदान सेलेब्रेशन हालेलुया आमी मीस आयकोंक येना किंवा आमी सेलेब्रेट करूंक येतात जेजूचें जिवीत मरण आनी पुनर्जिवंतपण हालेलुया परतून आनी एक पावट देवाक व्हडल्यान आर्गां दिवया आमकां हो सोयेक दिलो म्हूण हालेलुया आमी आयताराक हें उतरां सांगूंक जाय पूण आमी फाटीं सोदता कित्याक फादराकूय तें लायक ना पूण आमी देवाक आर्गां दिता आमकां हो सोयेक मेवलो म्हूण कितें भाशेन आमच्या भावांक आनी आयच्या पयल्या वाचपान जें आसा गरीब अनाथ आनी विदेशी हो ते पोरके आमचे मदेकात आसात देवान आमकां दिल्यात आनी आमकां हें काम खालतीकायेन मोगान एकामेकाच्या देवाच्या मोगा उद्देशींच हें काम करूंक जाता सो तुमचें मागणें तुमचो आदार जो येता ताचे पासून तुमकां दिनवासता आनी कितें भाशेन फादर इमिदा पासत हो वेळ सादता आनी आमचे सगळे भाव भयण्यो वाकाणटात देवाक आमकां आर्गां दितात कांय बरी सोबीत ताळयांनी आनी भाडकार एलन पिंटो ताचे फॅमिली पासत सदांच आर्गां दियात हो जागो आमकां उजार करूंक दिला कोण दिना कोण आपलें फ्लॅट देखून दिना आपल्या भावाक देखून दिवपाक भियेता पूण हो जागो उजार करूंक केदें व्हडलें काळीज ताचें ताका 100 वाटेनी सगळे वाटेनी ताच्या भुरग्या बाळांचेर बेसांव मागात सदांच
कोणाच्याच भाटांक पांयो दिवंक जायना. आनी ह्या भाटांत आमी कितलीं वर्सां येतात वेतात पूण जायते फावटी सोदतात आर्गां दिवपाक ताचे पासून. प्रेज द लॉर्ड. सो सदांच आर्गां दियात आनी आमच्या भावा पासत, तांच्या फॅमिली पासत, तांच्या बऱ्या फुडारा पासत. आनी आमी सदांच खालती कांय न्ही काम गोर्व कितें आहा तो मोडोन पडोन तुटोन उमटायन मोडून उडोवया. गोर्व, राग, आपलेपण उमटायन मोडून उडोवया जेजूच्या नांवान. आनी मोग आनी खालतीकाय. हालेलुया. जेजू कारगान. प्रेज द लॉर्ड. आनी एक फावट देवाक व्हडल्यान ताळयो मारया.
will seek your face with all of my strength. For you are my God. You are my God. I will seek your face with all of my heart. I will seek your face with all of my heart. With all I of will my seek mind, your face with all of my with all mind. of my strength. I will seek your face with all of my strength. For you are my God. You are my God. You are my God. you You are my God. You are my You are my God. You are my God. You are my God.
Holy Spirit, for your